नमस्कार येवकार गोवा टुडे सुयश गावणेकर सविस्तर खबर आदी हेडलाइन्स। पर्वरेचे खापरेश्वर देवस्थान आशिल्ले थंयच बांदपाचें कमिटीन वेताळाचो मूळ गांव वचून घेतलो प्रसाद। खापरेश्वर हालपाचो ना हालोवपाचो ना शब्द मोडटल्यांक खंय धपको। भुरगें ना म्हूण एका सारकी त्रॉसां मारताली त्या रागान 4 वर्सांचे चलयेचो केलो खून। खुनी पुजा अलाराची कबुली बॉडी आदी दवरिल्ली आरमारीत रातयां पुल्ली। तिळारी लागसार दोडा मार्गार खणायले खडयेचे खडी आड सेगीत 3रे दीस आंदोलन। जेलेटिनाच्या थपक्यांनी धरण फुटपाचो धोको खण बिनधास्त चालू लोक फुर्योज। 2 म्हयन्यांत ट्रॅफिक नेम मोडपी 14,000 जाणांक तालाव। लायसन्स सस्पेंड केले उपरांत ट्रस्टा वरवीं क्लासी उपरांत सर्टिफिकेट त्या उपरांत रिन्यूअल। वेळग्या सुरला मायन पिठांतल्यान शेतकारांक उदक दिवपाचो प्रकल्प चालीक। प्रकल्पाचे देखरेखीची जबाबदारी 3 सेल्फ हेल्प ग्रुपांचेर। पर्वरेचो खापरेश्वर थंयच आसा, खंयच वचचो ना, ताका खंयच वचपाचो ना, तो हालूंकय सोदिना। मुळगांवच्या मूळ वेताळाचो कमिटीक स्पश्ट प्रसाद। गांवच्या लोकांनी पर्वरे वेताळाचो प्रसाद घेतल्यार तांकां खंय देवूळ वेगळे सुवातेर बांदपाक प्रसाद जाला। खापरेश्वराक हालोवंक सोदतल्यांक धपको। प्रसाद नासतना देवळाचेर बुलडोजर चलयलो। आतां नव्यान देवूळ बांदूंक धांवपळी। पर्वरे लोकांच्या धार्मिक भावना आणि विरोधाक किकोंत करून प्रशासनान खापरेश्वर देवस्थानाचेर रातच्या काळखात बुलडोजर चडयलो। देवस्थान कमिटी म्हणटा कर्म जाले ते तांकां काळखात दवरून देवूळ वचना म्हूण सांगून। आता प्रश्न उप्रासला तो परत देवूळ बांदपाचो। मोडटना प्रसाद घेतले ना, मात आता प्रसाद घेतले। पयलीं गांवच्या कांय लोकांनी आनी उपरांत कमिटीन गांवचे कांय जाणांनी पर्वरे वेताळ महारुद्रा कडेन प्रसाद घेतलो। थंय हेर सुवातेर देवस्थान बांदपाक प्रसाद जाल्ल्याचो तांचो दावो। आमी सगळे जाण मेळून हांगा प्रसाद घेवपाक आयिल्ले, पूण आतां प्रसाद आमकां बरो जालो। आतां आमी हे रिक्वेस्ट करता की सेम मुख्यमंत्री आनी रोहनबाब गांवचे हांकां आमी रिक्वेस्ट करता, उपकार मागता की आमकां बेगीनच्या बेगीन प्रसाद बरो जालो, बेगीनच्या बेगीन आमकां देवूळ बांदून दी। मात पर्वरेच्या मूळ वेताळाचे देवस्थान पुर्तुगेज बाटाबाटी वेळार मुळगांवां व्हेल्ले। थंय कमिटीचे वांगडी प्रसादाक गेले। देवस्थान आसा थंयच आसपाक जाय म्हूण प्रसाद। देव खापरेश्वर आपलेच सुवातेर आसा आनी थंयच रावतलो म्हूण शब्द। थंय देव वेताळाक आयज आमी प्रसाद घेवंक येयले। प्रसाद घेवपाचें कारण की आमचें जें देवस्थान आहा उदक कश्ट केल्लेलें आहा, कोणाक कांय सांगिनासतना, आनी त्या देवा बद्दल आमी प्रसाद घेवंक येयले की आयज आमी प्रसाद घेतला आनी प्रसाद लायलो आनी प्रसाद जाला। त्या प्रसादाक एक कमीत कमी 1.5 वर लागले ते प्रसाद श्री वेताळ दिवपाक। देव सुद्दां दुखवलेलो आहा, श्री वेताळ सुद्दां दुखवलेलो आहा आनी देव खापरेश्वर सुद्दां तसोच ब्राह्मण जो आहा तो सुद्दां दुखवलेलो आहा। आनी आमी आयज 1.5 वर जाले तो प्रसाद जालो आनी त्या प्रसादाक सांगलां की देव थंयच आसा, थंयच रावंक सोदता। देव ब्राह्मणूय रावंक सोदता आनी देव खापरेश्वरूय रावंक सोदता। आयज आमी जो प्रसाद घेतला ते प्रमाणे आयज सगळ्यांक सूचित करता की तो प्रसाद आमकां ऑलरेडी जाल्लो आहा। आनी देवा कडेन आमी 2-3 शब्द घेतले। ते शब्द आहा की देवा कडेन देवान सांगलां की जे देवाक आपल्या कडेन देवाचे जे लोकांनी आपल्या देवा कडेन जो खेळ केल्लो आहा, जी देवाक अडचण हाडलेली आहा, देवस्थान उद्ध्वस्त केल्लें आहा, की देव ताका योग्य ते फळ दितलो। देवान जो शब्द दिला की देव थंयच आसा, आतां स्थापना थंय करपाची काय कितें करपाची आमी कमिटी मेंबर बसून जो देवान शब्द दिल्लो आहा तो आमी विचार करतले आनी फुडें आमी कितें आहा तें सांगतले। गांवच्या लोकांनी घेतिल्ल्या प्रसादा विशीं
कमिटी कितें म्हणटा आयकात. कमिटी भायर जे प्रसाद घेता ते कशे आसतले वेले कांय कळना. आनी आमी सुद्दां आयज देवाक विचारलें की आयकूंक येना की कोण खंयसर तरी प्रसाद घेवन गेलो आनी देवाक आमी सांगलें की देवाक हो प्रसाद घेवन गेलो मान्य आहा बाबा कितें आहा तांकां बरें जातलें तेंचें वायट जातलें. देवान सांगलां तांकां धक्को गावतलो आनी हांव सांगूंक सोदतां की तांकां खरेंच तांकां हक्क ना आनी जो देवान सांगल्या प्रमाणे तांकां जो धक्को हो देवान सांगला गावतलो तो धक्को घेवपाक जो धक्को गावतलो तो धक्को घेवपाक तुमी रेडी राव. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. भुरग्यांना म्हणून एका सारकी आपल्याक त्रोसां मारताली. त्या रागान तिचे 4 वर्सांचे धुवेक मारली. उसगांवच्या खुनी पुजा अलारान खंय पोलिसांक स्टेटमेंट दिला. मारले उपरांत बॉडी आरमारीत दवरली आनी रातयां पुरली. पोलिसांनी लोकांक घेवन सुरू केल्ल्या सर्च ऑपरेशनात दुबावाचेर ती फामील आनी बॉडी सापडल्या. उसगांवात इस्कार 4 वर्साच्या चलयेचो खून करपाच्या प्रकरणातली दुबावीत पुजा अलार पुलिसां मुखार एक गुन्यांवाची कबुली दीत आसा. आपल्याक भुरगे ना म्हूण पिडीत चलयेची आवय आपल्याक चाळयताली. तिडकीन चलयेचो खून केल्ल्याची खंय कबुली. पयलीं चॉकलेट दिता सांगून भुरग्याक घरा आपयले. टपात बुडोवन मारले आनी कूड कपाटात घालून दवरली. पुलीस दीसभर सोदताले तेन्ना कोणाक कळपाक जायना म्हूण लोकां बरोबर पुजा आपुणूय आशिल्ली. CCTVचेर चली तांच्या घरा गेल्ल्याचे दिश्टी पडिल्ले. मात भायर आयिल्ले दिसोंक ना. पुलिसांनी तिका चौकशेक आपयली तेन्ना तिचेर दुबाव आयलो. घरा धाड घाल्या उपरांत पुलिसांक चलयेची कूड मेळ्ळी. थळावे सांगता ते प्रमाण राती आरोपी घोव बायल खणटाली तेन्ना शेजाऱ्यांक आवाज आयिल्लो. ती खंय त्या चलयेची कूड पुरपाकूच खणटाली. पंच मनीषा उसगांवकर म्हणटा खुन्यांचेर कडक कारवाय करपाक जाय. असले प्रकार सरकारान खपोवन घेवचे न्ही म्हूण मनीषा उलयला. पुलीस डिपार्टमेंट होम मिनिस्टर सगळ्यांक सांगता हाजेर फेर इन्व्हेस्टिगेशन जावचे. ती कितें बायल म्हणटा आपल्या चलयेक जालां तशें फाल्यां आनी कोणाचेर जावचें न्ही. आपल्या चलयेक म्हणटा ताणें पळय अशी मारले आपल्याक सांगपा म्हाका फोटो दाखयलो अशें पाप ताचे गतकले कुकूम लायिल्लो ताका खिळे मारिले अशें पळय ताका केला ताज्या परत चड शिक्षा हे मनशांक मेळची तो कोणी आसूं मागीर. हांगा सगळो वाडो सांगता तांचे रिलेशन बरें आशिल्लें हे तांत्रिकाचे हे पोलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. आनी जर पोलीस म्हणटा तांत्रिक न्ही हे लोकांनी सांगला आमी सोदून हाडटात आनी मागीर तुमी कितें करतात ते पळयतात म्हूण आमी. कित्याक अशें पळय जे तांत्रिक लोकांक पळय मायंड हे करतात हे मे बी फाल्यां आनी कोणाकूय करतले. आज कांय पेट्रोलाचेर पळय कितले इन्सिडेंट जातात. हे जर बंद करतले ते तांत्रिकाचो शोध लायात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. तिळारी लागसार खांडयाळे दोडा मार्गार खडयेच्या खणी आड सेगीत 3रे दीस आंदोलन. हे खणीक लागून तिळारी धरणाक धोको म्हूण गांवचो लोक फुर्योज जाला. एके वटेन लोक धरणे आंदोलन तेवटे खडयेची खण बिनधास्त चालू. तिळारी धरणाच्या वाठारांतली खडयेची खाण बंद करात. चालू उरल्यार धरण फुटतले म्हूण 3 दीस जाले दोडामार्ग खांडयाळेचे थळावे धरणे उपासाक. गोंय सरकारान तरी लक्ष घालचें म्हूण थळावे मागतात. आज उपोषणाचो 3रो दीस चालू आसा आनी थंय आमचें थंय उपोषण चालू आसा आनी हांगा पळयात बिंदास काम चालू आहा. तांकां तितून कोणी पडलेलेच ना आनी हो सगळो कोणी करता हो सगळो डॅमाचो उरता. हे सगळें खरें बुडी क्षेत्रां सुद्दां हे जे तिळारी डॅम आसा ह्या डॅमा खातीर गोवा सरकारान 80% खर्च केलेलो आहा. आनी ह्या पळयात हे सगळे क्वॉरी जे आसा हे सगळे बुडी क्षेत्रांत आसा आनी ही आमची सोल्युशन भिंत तेंच्यांनी पळयात क्वॉरी काडून सगळी सोल्युशन भिंत अर्दी काबार केली आहा. जर पावसान हे न्हू हे थोडेशे भिंत कोसोवन हे उदीक सकयल वतात तर आमी वयतले आमच्या वांगडा अख्खे गोंय वयतले हवन. गोवा सरकारान हे इतलो लाखो करोडो खर्च केला हो पिवच्या उदका खातीर केला की हे डॅम फुटोवन बुडोवन मारपा खातीर. हेचो विचार गोवा सरकारान करपाक जाय. स्टुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळे. वर्स 2025 4 मार्च मेरेन ट्रॅफिक नेम मोडपी 14,000 जाणांक तालाव. नेम मोडटाल्याचे लायसन्स सस्पेंड केल्या उपरांत ट्रॅफिक ट्रस्ट वरवीं परत क्लासी घेवन सर्टिफिकेट इश्यू करतात. उपरांतच लायसन रिन्यू जाता. SP ट्रॅफिक सांगता. टायट जावन गाडी चलोवपी 1400 जाणांक 2 म्हयन्यांत तालाव पडला. खासा रिपोर्ट.
अंदू 2 म्हयन्यांत गोयच्या ट्राफिक सेलान लागीं 14,000 तालावां मारल्यात. तातूंत 1,393 सोरो पिवन गाडी चलोवप्यांक, ओव्हर स्पिडीन गाडी चलोवपी 3,441 जाणांक तालावां, गाडयेर मोबायल वापरपी 1,139 जाणांक तालावां, जाल्यार हेल्मेट घालून आशिल्ल्या 8,649 जाणांक तालावां मारल्यात. आमी डे टू डे आनी स्पेशल ड्रायव्ह मेळून सध्या तरी आमी 1,393 ह्यो सोरो पिवन गाडी चलयल्या, तांचे अगेन्स्ट कारवाय केल्ली आसा. 3,441 केसीस ओव्हर स्पिडींगाची केल्ली आसा. त्यो मोबायलाच्यो आमी 1,139 केल्ली आसा. आतां फॉर एग्जाम्पल लास्ट इयर त्यो 577 आशिल्ल्यो. दीस टायम 1,139 आमी केसी केल्ली आसा. केसी जे हेल्मेट घालनात तांचेरूय आमी केसी बूक करता, डे टू डे करता, स्पेशल ड्रायव्हाक करता. सद्या पर्यंत आमी 8,649 केसी केल्ली आसा. केसी केल्या बरोबर हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान अपील करता की प्रत्येकानी ISI मार्क बरें हेल्मेट घालचें. नेम मोडप्यांची लायसनां सस्पेंड केल्या उपरांत तांच्या खातीर ट्रस्टा वरवीं खासा क्लास घेतात. ताचे उपरांत तांकां सर्टिफिकेट इश्यू करतात, मागीरूच लायसन्स रिन्यू जाता. वयल्यान प्लस आमचे आनी एक ट्रस्ट म्हूण आसा जें ऑलरेडी सुरू जाल्लें आसा. हे ट्रस्ट जे आसा जी लायसन्स सस्पेन्शनां वता ते हांकां आमच्या एसिस्टंट डायरेक्टर कन्सर्न नोटीस इश्यू करता सस्पेंड जावचे पयलीं. सो ट्रस्ट हे मडगांव आसा, पणजे आसा, हेटें फोंडा आसा, हे जे 300 लोक लागीं आसा, ही सेंटर आसा. थंय ट्रॅफिक पुलीस एज वेल एज RTO हे दोगांय ऑफिसर थंय तांकां अवेरनेस प्रोग्राम करता. तो प्रोग्राम जातकच तांकां सर्टिफिकेटूय मेळटा. सो हे जे कोणाक सस्पेन्शनां वता हो लेक्चर एटेंड करतकच तांकां म्हणजे जॉयंटली आयदर डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आनी SP ट्रॅफिक सायन करून तांकां ती एटेंडन्साची सर्टिफिकेट दिता. मागीर तांचे सस्पेंड जातकच ते रिन्यू जाता. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. घेऊ एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यास पुरो पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता. कृपा हेअर टॉनिक आयुर्वेदिक औषधी वनस्पतींचे परिपूर्ण मिश्रण, 100% आयुर्वेदिक. वेळग्या सुर्ला मायनिंग पिटांतले उदक शेतकारांक दिवपाचो प्रकल्प चालीक लागलो. मुख्यमंत्र्यान उक्तावण केलां. प्रकल्पाची देखरेख 3 सेल्फ हेल्प ग्रुपांक दिल्या. दर वर्सा वेंचणूक घेवन दर एका सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या बायलांचेर जबाबदारी दिवपाची. गोंयभर सगळ्यांनी देख घेवंक जाय अशे पद्दतीन खंय प्रकल्प चलयात, मुख्यमंत्र्याचो सल्लो. खण पिटांतल्यान शेतकारांक शेता खातीर उदक दिवपी प्रकल्पाचें मुख्यमंत्र्यान उद्घाटन केलें. दरेक गोंयकारांनी देख घेवची असो प्रकल्प चलया म्हूण मुख्यमंत्र्याचो सल्लो. कम्युनिटी इरिगेशन सिस्टम म्हाका खूब बरें दिसलें. किंवा जरी थोडोसो उशीर जालो आसत जाल्यार वन ऑफ द बेस्ट आनी वन ऑफ द फर्स्ट ऑफ इट्स कायंड ही सिस्टम मायनिंग पिटांतल्यान उदक काडून शेतकऱ्यांक दिवप ही सिस्टम आमी सुरू केली. म्हाका अशा पद्दतीचो प्रकल्प गोंयांत न्ही तसो थोड्या जाणांनी इनिशिएटिव्ह घेवन ही पाणी वाटप सोसायटी आमकां एकदां केन्ना तरी एग्जाम्पल म्हणून गोंयांतल्या बाकीच्या पाणी वाटप सोसायटीक हांगा दाखोवपाक हाडपाची संद आमकां मेळोनी. हे कित्याक सांगता हांव, म्हाका म्हजें प्रावड फील जाता हरवळ्या ग्रामपंचायतीचो तेंचे कचरा मॅनेजमेंट सिस्टम पळोवपा खातीर पुराय गोंयांतल्यो पंचायती तेंच्या कडेन येतात. कारण सगळ्यांत नवीन पंचायत आसून सुद्दां त्या पंचायतीक फक्त 10 वर्सां जालीं. तेंचो कोयर कसो उडयता तो पळोवपा खातीर गोंयांतल्यो पंचायती येता. रेग्युलर मिटींग म्हाजें जर म्हणणें आहा हांगासर प्रत्येक सेल्फ हेल्प ग्रुपाची जावपाक जाय. 3 सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे प्रेसिडेंट एवरी इयर ह्या प्लांटाचो एक इन्चार्ज जावपाक जाय. हांवें ताका म्हटलं दर वर्सा इलेक्शन्स घेयात. 3 ग्रुपां मदलो एक ग्रुपाचो अध्यक्ष हो त्या हेजो प्लांटाचो अध्यक्ष उरतलो. ह्या 3 ग्रुपांचे अकाउंट्स दर म्हयन्याक तुमी पयशे कलेक्ट करतले. तुमचे ऑटोमॅटिकली तेज्या उपरांत तुमकां जे पयशे जाय ते सरकारूय दितले. हांगा जो चलोवपी सिस्टम आहा ताका सुरवातीक 3 वर्सां ते सपोर्ट करतले. बट इन फ्युचर ती तुमी चलोवपाक जाय. खण पिटांतल्यान उदक पुरवण केल्या उपरांत शेतकारांक मोठ्या प्रमाणात फायदो जाव येता. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी. स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचे LDC आनी स्टेनोग्राफर पोस्टांक CBT 3 कंप्युटर टेस्ट 23
मार्चाक सुवात वेळापत्रक रोखडेंच वेबसायटीर दितले. LDCचे 232 पोस्ट, स्टेनोग्राफराचे 53 पोस्ट आसात. 1200 मायज कॅन्डिडेट टेस्टीक बसतले. नोव्हेंबरांत जायरातीचेर 22,000 अर्ज आयिल्ले. CBTक 18,000 भुरगे आशिल्ले. गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाची एडवर्टिजमेंट आयल्या उपरांत LDC आनी स्टेनोग्राफ खातीर टोटल 22,000 लोकांनी एप्लाय केले. तातूंतले 18,000 भुरगे एक्झामीक बशिल्ले आनी CBT2 एक्झाम दिल्ली. तातूंतल्यान 18,000तल्यान 14,000 भुरगे पास जाले आनी आतां CBT3 एक्झामीक 1,215 भुरगे सिलेक्ट जाल्ले आसा. आनी ही एक्झाम आदी 23 मार्चाक जातली आनी 22 तारखेक तो तेजो टायम आनी वेन्यू हांव तांकां ईमेल करतले. ताच्या भायर वेबसायटीचेर तेंच्यांनी आउट करतले अशें सांगलें आसा 12 तारखेक. आनी हे पोस्ट आहा ते 232 LDC पोस्ट आनी स्टेनोग्राफर आहा ते 53 आसा. हातूंतले 129 जे पोस्ट आहा ते जनरल कॅटेगरी आसा. जनरल कॅटेगरीक 645 कॅन्डिडेट आसा. ताच्या उपरांत ST खातीर 135 कॅन्डिडेट आसा आनी पोस्ट आसा वेकंट 27. तशेंच SC खातीर 10 जाण कॅन्डिडेट आसा. तातूंतले 2 पोस्ट आसा. मागीर OBC खातीर 260 कॅन्डिडेट आसा. 52 पोस्ट आसा. मागीर इकॉनॉमिक विकेट सेक्शना खातीर 110 भुरगे कॅन्डिडेट आसा आनी तेंच्या खातीर पोस्ट आहा ते 22 पोस्ट आसा. मागीर डिजेबिलिटी खातीर 42 आसा. मागीर स्पोर्ट्स हेच्या खातीर 5 भुरगे कॅन्डिडेट आसा. मागीर एक्स सर्विसमॅन 8 कॅन्डिडेट आसा. मागीर ऑटिझमाचे 4 जाण आसा. मागीर लो हियरिंग 6 भुरगे आसा. मागीर लो विजन आशिल्ले 17 भुरगे आसा. सो एकंदरीत सगळे पळयत जाल्यार 1,215 भुरगे आहा ते ही CBT3 एक्झाम कॉम्पिटेंट टेस्ट दितले आनी 23 तारखेक जातली अशी म्हायती सध्या मेळिल्ली आसा. स्टुडंटा खातीर पणजेच्यान रुपेश राव. खाजनां कशीं सांबाळची ते विशीं सरकारी अधिकाऱ्यांक पणजे कार्यशाळेक मार्गदर्शन. WRD, PWD आनी बाकीचे कितलेशेच अधिकारी हे कार्यशाळेक आशिल्ले. हे अधिकारी खंय शेतकारांक खाजन सांबाळपा विशीं मार्गदर्शन करतले. पर्यावरण मंत्री आलेश सिकेर सांगता. गोंयांत खाजनां ही पारंपारीक शेतां. आतांच्या तेंपार खाजनां पिकोवपाचें प्रमाण दिसान दीस कमी जायत आशिल्ल्याचें पळोवपाक मेळटा. खाजनां कशी सांबाळून दवरची ते विशीं सरकारी अधिकाऱ्यांक खासा मार्गदर्शन दिवपी कार्यावळ आज पणजे जाली. He is very concerned about the environment. One of the major issues we are having, bands or Kazan lands, which we have inherited from our ancestors. We in government believe that we have to preserve them. This exercise is not a simple one, it is a challenge. And that is why for the first time, workshop to educate ourselves, besides also educating government employees. Through the deliberations, there will be many an issue from the Kazan Society of Goa, Town and Country Planning, Goa State Biodiversity Board, Environment Department, Wetlands Authority. And all together, they will be conducting a brainstorming sort of workshop today. ताचे उपरांत हे अधिकारी शेतकारांक मार्गदर्शन करतले म्हूण पर्यावरण मंत्री अलेश सिकेर सांगता. Thereafter, we believe that the youth will spread the word in their villages. That is how we decided to undertake this particular workshop. Government is concerned, and one very clear area, for example, is government passing an act. I mean, not passing an act, I stand to be corrected. But at the last cabinet meeting, we have given due recognition to the salt pans. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. नाल्ल्यो वापरून सोबेच्यो वस्तू करपी पेडण्या वजरेच्या एका कारागिराचो स्टॉल सारस महोत्सवाचें अट्रॅक्शन. राजेश कळंगुटकारान लॉकडावनांत घरा आसतना हे कलेक हात घालो. ताका रिस्पॉन्स बरो आयला. नाल्ल्यांचे गवे, मुर्त्यो, सोबेच्यो वस्तू सांगत ती वस्तू तो करून दिता. राजेश प्रुडंटा कडेन उलयलो. हो गोवो पुराय कट्ट्यापासून केल्लो. कट्ट्यापासून अशे वस्तू तयार करतलो जाल्यार म्हयनोभर तरी लागता म्हूण कलाकार राजेश कळंगुटकार उलयलो. पणजे सुरू आशिल्ल्या सारस महोत्सवात ताणें स्टॉल घाला. नाल्लाच्यो कट्ट्यो. ओके, कितली वर्सां जाली आर्ट करता? जशें हांवें लॉकडावन स्टार्ट जालें पळय तेन्नाच्यान काम स्टार्ट केलें.
काम स्टार्ट ॲक्च्युली हांव लोकल आर्टिस्ट. ओके. पूण लॉकडावन स्टार्ट जालें तेन्ना कितें काम नासलें, सो मागीर घरान कट्टे आसले ते कट्टे घेवन घासपाक स्टार्ट केलें. ओके. कितें कितें करता तूं आतां कट्ट्या पासून? चलो स्टॅच्यू बी तुमच्या कितें कसलो मॉडल दिता तसो. ऑर्डर दिता तशी करून दिता? हय. ओके. आनी खंय खंय सद्या गेला तुवें तुजें आर्ट घेवन? ही आर्ट घेवन हांव दिल्ली गेला आनी मागीर हांगासर चडशी एक्झिबिशन हांगासरूच केल्या. मागीर हो बायसान हांव तो CM सर व्हरता. फूल कट्टे आतां हे? हय, हे फूल कट्टे. कितके दीस लागले तुका हो करपाक? हे करपाक कमीत कमी म्हाका हे करपाक म्हाका म्हयनोभर वयता. कितले? म्हयनोभर वयता. म्हयनोभर वता. ओके. आनी कोणा कोणा कडल्यान ऑर्डर दिल्यात तुका लोकांनी आपणाक हे करून दी ते करून दी अशें? हय, चालू आहा ऑर्डरी. मिन्स राधा कृष्ण दिलेले आहा, नटराज दिलेलो आहा. ओके. मागीर एगेन जिजस दिलेलो आहा. हे हांव पयलीं शिकूंक नासलें. हे म्हटल्यार लॉकडावनान जेन्ना दोनच घरांनी म्हाका शिवाजीची पेंटींग मेळ्ळी, ती लास्ट म्हाजी ऑर्डर. आनी मागीर बेकार आसलें. घरान कट्टे आसले पडलेले ते उठून घासून स्टार्ट केलें. म्हणजे तुजें तूच? हय, म्हजें नांव. आनी गुरू बी तुजो कोण ना? गुरू बी कोण ना. आनी इतली बरी कला शिकलो तूं आतां? हय, कला म्हटल्यार कला सर एक्चुअली सगळ्यांचेर आसता, फक्त जिद्दीक पेटांक जाय. आपण हे करतलो म्हटल्यार करतलो. हय. तेतून तुका सक्सेस. सो आतां हो तुजो बिझनेस कसो तूं हे करता? हय, हो बिझनेस आहा. म्हणून बाकीचे आसता सायड बिझनेस म्हटल्यार कोणाचे लग्नाचे नांवां दरवाजा तेय करता तूं? हय. हो महोत्सव 16 मार्च मेरेन चलतलो. प्रुडंटा खातीर सगूण गावडे. बायलां दिसाच्यो गोंयभर कार्यावळी. न्याय वेवस्थेंत बायलांचो मोठो वांटो. सुप्रीम कोर्टान 2023 9% बायलो आशिल्ल्यो. हायकोर्टांत 2018 10% बायलो आशिल्ल्यो. 2023 खंय 27% पावल्यो. सुप्रीम कोर्टाचे सिनियर आदवोगाद मेनका गुरुस्वामी उलयली. न्याय वेवस्थेत बायलांचो वांटो दिसान दीस वाडटा. ह्यान फुडें कोर्टांनी न्यायाधीश आनी सिनियर आदवोगादांचो आंकडो वाडपाक जाय. In the Supreme Court, 9.4%, 3 out of 32 judges as of December 2023 were women. And women's representation in the high courts has increased from 10% in 2018 to 13.4% in 2023. And in the district judiciary, which is really the face of the judiciary that most Indian citizens will encounter, the increase has been 27.6% in 2018 to 36.3% in 2023. And last year was the first year that the Delhi district judiciary would have more women than men. In terms of legal framework, numerous women continue to encounter difficulties. We, the legal fraternity, as a collective, have the power to change this. It is a duty that we owe to society and ourselves. It is also imperative that we consider that not all change is possible through positive law, and therefore our duty is not limited to the professional sphere. वीज खात्यांतल्या सगळ्या बायलां खातीर पणजे जिमखाना ग्राउंडार क्रिकेट सर्त दवरिल्ली. मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान मांद्र्या बायलां खातीर खासा कार्यावळ दवरिल्ली. 2000 बायलांक रांदपाक ताणें स्वता हातभार लायलो. महिलाचे कार्यक्रम असतात त्यांना सदांच सांगतात की स्वतःच्या हिमतीर स्वतःच्या बळाचेर उबी रावपाक शिका. आणि ती जर त्या टायमार रावूंक शकता जाल्यार तुमी ह्या टायमाचेर कित्याक रावूंक शकना. म्हणून तूं कित्याक हाडलाची म्हणून तुमकां तिचे कडल्यान कितें तरी शिकवण घेवपाक शिकपाक की बाबा त्या टायमार जर ती करूं शकता जाल्यार आतां तुमी करूं शकतात. पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकरान सावळवाड्यार बायलां खातीर कार्यावळ दवरिल्ली. आयज आमी स्टेजीर आमच्या महिलांकूच तांकां स्टेज दिल्ली आसा कित्याक आयज महिला दिन म्हणून. आयज ज्या स्टेजीर आसा ही आमची स्ट्रेंथ आसा. जे आयज महिला दिनाचे आमच्या वायस चेअरमॅन म्युनिसिपालिटीचे तशेंच आमच्या सगळ्या गांवचे सरपंच आसतले, चडशी महिला आमची डेप्युटी सरपंचूय आसतले. कार्यावळीक बायलांचो बरेपैकी प्रतिसाद. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. नावेले साखळेच्या लक्ष्मीनारायण पंचायतन देवस्थानाची 9 मार्चाक सकाळी शिखर कलश स्थापणूक. तेच प्रमाण सकाळी दनपारां सुमार 11:15 लक्ष्मीनारायण आनी हेर देवतांची मुर्ती प्रतिश्ठापना जातली.
त्या निमतान वेगवेगळ्या धर्मीक आनी संस्कृतीक कार्यावळी जातल्यो. आता तुम्ही जी विज्युअल्स पळयल्ली त्या विज्युअलानुसार तुमकां क्लियरली दिश्टी पडटा की जी सुर्याची किरण जी आसा ती सारकी आमच्या गर्भकुडीन येता आनी 12 ते 12:30 दरम्यान आमची जी ह्या टायमार स्पेसिफिकली ह्या तिथीक ती सुर्याची किरणां येतली. सो ती आमी तुमकां पळोवपाक 9 मार्चाक जेन्ना मूर्ती प्रस्थापीत जातली, पुनः प्राण प्रतिश्ठापना आमचो सोहळा जेन्ना जातलो तेन्ना तेजी हे तुमकां पळोवपाक मेळटली. सो हांव सगळ्यांक आवाहन करता की चडान चड भक्तगण हांगा येवचे आनी ही जी आमची देवळाची खासियत आसा ती पळोवपाक येवची. आमी जेन्ना देवळाक एक पुरातन जेन्ना आमी देवूळ हें बांदचें अशें जेन्ना आमचें सगळ्यांचें थरलें, सो खंयचेच आमी प्रामुख्यान महालक्ष्मी देवळानूय गेले, तशेंच आमी हांगा सप्तकोटेश्वर देवळान गेले, तांबडी सुर्ला देवळान गेले. ही देवळां पुरातन जी आसा त्या देवळांचेर स्पेसिफिकनेस कशी आसा. सो ती स्पेसिफिकनेस प्रत्येक जाग्यार वचून कितें कितें थंयची एक नविदाद घेवन आमी हांगा संकल्पना हाडपाचो प्रयत्न केला. आनी तुमकां सगळे देवूळ जे आमचे जे आसा तें हेमाडपंथी जी आर्किटेक्चरल स्टायल आसा पयलींची पुरातन जी आसा ती हांगा पळोवंक मेळटली. ही हेमाडपंथी, सो हे जे 2 आमी इंटरलॉकिंग स्टोन पॅटर्न ह्या पद्दतीन आमी केला. आनी होच जो स्टोन जो आसा, जो फातर जो आसा आमी नांदेड महाराष्ट्रासून हाडला. आनी आमचे जे चडशे जे कारागीर जे आसले ते फाटली 4 वर्सां जाली आमी राजस्थानसून हांगा एक टीम आसली आनी त्या टिमीन बऱ्यांतले बरें काम करून आमकां हांगा दिल्लें आसा. सो हांव सगळ्या भाविकांक आवाहन करता, तशेंच आमंत्रण दिता की तेंच्यांनी 9 मार्चाक हांगा येवचें आनी देवाचो आशिर्वाद घेवचो. आनी ही जी वैशिश्टपूर्ण जी कला आसा देवळाची आर्किटेक्चर ती पळोवन घेवची. हे न्यूज बुलेटीन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटीन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार.